Welcome back to Incoa News. Tones participating in Lairai Jatra at Shirgaon have shared first-hand accounts of the tragic stampede, pointing to a sudden crowd surge during ritual proceeding as the trigger. They said the situation sparkled quickly when panic spread, leading to chaos and fatal crash near the sacred fire area. पडलेले ते हांव ट्राय करतालो काडपाक तांकां पुलीस कोणूच हेल्पाक येनासली मागीर कशें तरी तेंच्यांनी काडले तांकां फाटल्यासून कशें तरी क्लियर जालें त्याच्या उपरांत आमी तांकां एम्बुलन्सांनी घालताले तरी पूण ते पुलीस एकाय धोंडार हात सुद्दां लायनासले सर ते कशें आसलेलें की सामको स्लोप आसलेलो देवती आसलेली थंयसर तेंच्यांनी सारको देवतेकूच तेंच्यांनी तो रोप घातलेलो पोलिसांनी आनी कशें आसता शिरगांवची जात्रा गर्दी ही जाता जुणी ही जातात आनी पूण थंयसर पोलीस रावंक जाय आसले रोप घातलो म्हणा जाणा लोक ते हांव थंयसर आसा म्हाज्या फुड्यान हें घडलां सगळें दोन बायलां त्या रोपाक गोंदाली आनी पडली पडल्या बरोबर जे फाटले जितली जुणी येताली पळय ती तेजेर पडत गेली वयल्यान जाल्यार कोण धांवोन येयना लोकांक अशें हें करपाक पोलीस कोण धांवोन येयना थंयसर पळयता अशें हें सगळें पोलिसांचें मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा कित्याक एक तर देवतेक तेंच्यांनी असो रोप घालचोच न्हू आसलेलो घालपाचो आसलेलो जाल्यार तो फाटल्या वाटेसून घालूंक जाय आसलो आनी थंयसर बॅरिकेड किंवा तेंच्यांनी उबे रावंक जाय आसलेले आनी एक सिस्टमॅटिकली एक ग्रूप भितर सोडपाक जाय आसलेलो पूण तेंच्यांनी तें करूंक ना पोलीस थंय जाग्यारच नासलेले कितक्याशा लोकांक हांवें थंयसर तांकां तें सुद्दां विचारलें अरे बाबा ते मरता लोक CPR बी तुमकां शिकयल्या मरे एमर्जन्सी कितें तरी दिवंक हांवें 4-5 जाणांक थंय दिला थंयसर उखलून येले आमी आनी गाडयेन हेंचे एम्बुलन्स ना पावाना ते पोलिसांचे मागीर थोडी जिपी घेवन येता केन्ना अर्द्या वरान तेच्या पयलीं थंयसर ते हांगा थंय बेश्टेच खंय खंय कोण आसल्यार तांकां उठोवंक धांवताले पूण तेच्या पयलीं थंयसर कांय ना सांगचें म्हटल्यार हे सगळें कित्याक एक सांगचें म्हटल्यार जात्रा सगळ्यांक खबर आसा हे जात्रेक भरपूर गर्दी जाता आनी तें जें फूल टोटली तें सारकें हँडल जावना त्या कारणान येदो व्हडलो इन्सिडंट घडलेलो आसा आनी गर्दी तेन्नाच जाल्ली अशें ना गर्दी पयलींच जाल्ली आसली एज पर एक लायन ते उज्यासून वचपाक एक लायन तेंच्यांनी केल्ली पूण तेच्या पयलीं फाटल्यान 6-7 लायनी आसलेल्यो तेन्ना ते पुलीस जस्ट पळयताले तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेतल्यार अशें सांगूंक फावनासलें एक्चुअली म्हाका 21 वर्सां जालीं हांव 2 आसा पूण अशें केन्ना जुणी अशें आमी भरपूर पळयल्या पूण हें कारण म्हणजे त्या देवतेक जो रोप घातलो पळय कित्याक सांग फोर्स जो वयल्यान येयलो तो देवतेक हाडपाना जालो सगळे लोक वयरूच पडोवंक लागले एकामेकाचेर त्या रोपाक जेन्ना 2 बायलां गोंदोन पडली पळय त्या रोपाक तेन्ना लोक एकामेकाचेर पडले आनी पडले तांकां अरे हांव म्हणटा धांवोन ये आनी मदीं कितें तरी तुमी स्टॉप करा आनी ते एक रोप घाला आनी तांकां फाटी तरी दवरात तें ना पळयता ओडून काडटा अरे ओडून इतक्या लोकांसून पोंडलो मनीस ओडोन येतलो येवच शकना हें सगळें खंय तरी एक मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें त्या खातीर हो एक आनी अशें म्हणटा पोलिसांचे 1000 वयर पोलीस थंय आसले म्हणटा हें करपाक हांवें थंय पयल्या जात्रेन 1 वरा पयलीं पोलीस ड्युटेर आहा जाल्यार तो रोखडोच मागीर 1 वरान सिविलान भोंवता आपले बायलेन गर्लफ्रेंड अशें बट चडशे आमकां देवळानूच पळोवपाक मेळ्ळे पुलीस आनी देवूळ सोडून मागीर खंय तरी दिश्टी पडले तुमकां पुलीस दिश्टी पडले गाडयेन थोडे मोजके दिसताले देवळान तो टायम बट असले 1000 पुलीस अशे दिसता थोडी कडेन आसताले 1000 दिसोंक ना थोडे मोजके आसताले अशे फिरताना बीन पूण तो जो रोप स्टार्ट जातलो पळय ह्याच वर्सा घातले तेंच्यांनी रोप गेल्या वर्सा घातलेलो पूण फाटल्यान घातलेलो तेंच्यांनी रोप पूण ह्या वर्सा सामको ते देवतेक घातलेलो सो हे शिरकोन पडले उपरांत सगळे पडले सगळे पडले फुडले पडल्या बरोबर चान्सूच ना न्हू हेजे व्हडले जुणी फुडले तर दोगा पडटा तेच्या वयर आनी 2 जाण पडटा इतले पडल्या बरोबर फाटल्या लोकांक खबर ना न्हू की फुडें पडल्या म्हणून ते एक टायम पर्यंत ते दुखलीत गेले लोकांक कित्याक शिरगांव जात्रेक जुणी तशीच आसता सर हे भगदड जाले पळय आतां जी स्टॅम्पेड जाली हितून कितले जाणां सोंपले कितें तुमी आसतना कितें जालें खूब क्रिटिकल आसले क्रिटिकल अशें न्हू एक 8-9 तरी अशें क्रिटिकल दिसताले सामके आनी तेतूंतले अशें हांवें तरी पळयलें की थंयसर म्हाका तरी 4 अशें आसलेले तांकां कांयच नसलेले सांगचें म्हटल्यार तरी आसतना तांकां कोण उखलपाक थंयसर धावा करिना गाडयो पावना सांगचें म्हटल्यार 108 न्हू केन्ना कोणा कडेन व्हिडियो बीन आसा जाल्यार काडून पळया तुमी कितल्याशा टायमान थंयसर पावल्या थोड्यांक मागीर ते फायराचे बी गाडयेन भरून आमी व्हेले मागीर आमी धांवता हांगा थंय कशें मेळटा तशें घेवन व्हरून हय हय आनी ते आमी व्हेल्या पोलिसांनी व्हरोंक ना पोलिसान दिसचें ना तुमकां आनी म्हाका सांगा हे दुसरें म्हटल्यार हे पयले पावटी लहराईचे जात्रेक जालेले आसा केन्ना तशें जावं बारीक जालेले आसा 21 वर्सां जाले अशें केन्ना पयलीं जावन नासलें पूण अशें आयकोंक येलां की गेल्या वर्सा जुणी जाल्ली आनी 2 बायलां सोंपलेली म्हणून
मागीर थंयसून तरी कितें तरी हे पावटी तेजेर हे घेवपाक जाय आसलेलें पूण तेजेर कांय जावंक ना. कळटा न्हू सरकाराक आतां खबर आसपाक जाय की येदी व्हडली इतले भावीक लोक घेवन येता आनी आयज कशें जाता आयज सगळ्यां कडेन एक म्हणजे व्हेहिकल्स आसा जाल्यार लोक एक भरोन येता. सो धोंड आनी लोक आनी कशें आसा धोंडां खातीर एक मोजको टायम आसता. त्या टायमान जे कितें करूंक जाय ते हेजे शास्त्रा प्रमाणे ते करूंक वयता ते. सो ते सगळे घाईन आसता आनी सिवील जे भायले लोक येता तेतून मागीर आनी गर्दी भरता. मागीर ताका लागून सारको एक गव्हर्मेंटान तेजेर एक असो म्हणजे हांव म्हणटा कितें खबर आहा फिक्स हें आसपाक जाय ताका. हांव चिड्ड्याक घाल्लो तूं माझे पांय प्रेसान उरलेले की ब्लड सर्क्युलेशन जायनासलें इतलें सून जालें. ओके इतलें हें जाल्लें. बट आतां तुमी तुमचे कोण आसा हॉस्पिटलान हय म्हाजो भाव आसा बरें आसा. बरें. ओके ओके. आनी हे कित्याक लागून जालें तुमकां कितें खबर आसा? ना ते हांव लायनीक घाल्लो ते म्हाका हां तुमचे फाटोफाट पडले. फुडें पडले तेज्या बरोबर आमी फाटल्यान सर हेजे पयलीं भगदड जालेली आसा अशी स्टॅम्पेड जालेला भगदड जाली? अशी गर्दी आसात न्हू म्हटल्यार ह्या फावटी चड भगदड जाली. आम्ही असले थंयसर न्हू अंदाजून म्हाका दिसता 50 ते 60 लोक सगळे पडलेले सकयल. तितून म्हाजो भाव बी नासलो म्हणजे तेजेर पडले थोडे जाण. मागीर ताका आमी भायर काडलो. सो मातशे तेजे पांयाक लागले ते खातीर आमी हांगा येयले फ्रॅक्चर हाका पळोवपाक. तेजे सायडीक एकलो आसलो अनकॉन्शियस पडलेलो कंप्लीट अनकॉन्शियस. आणि कोण हेल्प करपाक नासलो न्हू. मेडिकल टीम बी लेट मातशी पावली. सो तो तसोच आपले पांयाक सोडून तो मेडिकल स्टुडंट सो तो आपुणूच ताका CPR दिवपाक लागलो. आपली जिवाची पर्वा न करता परवा न करता तेणी त्या दुसऱ्यांक CPR दिलो. ताका आमी म्हणजे आमी ताका असो ओडी धरलो तेन्ना तेजे पांयाक बी बरेंच लागले. आनी आतां कशें ताका मातशें पांयाक लागलेलें पूण तो आतां कितें कोण तो CPR दिता तेका पांयाक लागलेलो. तेजेर 20 जाण पडलेले तरी आसतना तेणी आपली कितें धरून तेणी दुसऱ्याक परवा न करता ताका तो तेजी लायफ वाचोवपाक गेलो. पूण कितें आमी फाटल्यान आमच्या फाटल्यान कितें जालें तें आमी सांगूंक शकना. मागीर आमी ताका घेवन मागीर बिचोले येयले. तोय क्रिटिकल आसा? ना तो नॉर्मल ताका कांय ना. मातसो त्रास ताका भरपूरच जालो. एंकलाक मातशें हें आहा 20 जालां मातसो झर काडलो न्हू तो पडले तेजेर. आमी वाळपय ठाण्यासून हय. म्हणजे लॉंग प्रवास करून येयल्ले आसले. त्या कारणान आमी मातशे लेटच गेल्ले कित्याक म्हणजे सगळे आमचे हय फाटी उरले तशें. बट तुमी होमखणाक चलोवंक पावूंक ना मुखाराक आमी चलोवंक पावोंक ना. हय. बट ही घटना जाली कित्याक सर? कितें कारण आसा? फाटसून कोणाक शॉक येयलो पूण तशें काय कळोंक ना. पूण फाटसून लोकांनी ही सगळ्यांनी जी धुकल्ले न्हू. भगदड आसा पळय आतां जाल्या ती भगदड पुलिसांचे हलगर्जी प्रमाण जाल्ले. पुलिसाच्या हजर. मागीर ते सामके त्या खातीर तो खूब एक क्रावड जालो आनी लोकांनी एक चेंगरा चेंगरी म्हणजे एक जावपाक कारण केलें. सामके की इतकी भीड गेली की एक 50-60 लोक असे सामके जमडीर पडले. ह्या भगदडान 50 ते 60 लोक चिड्डले. ओके. मग आता तुमचो कोण आसा सर? आसा तो कोण? आमचो आतां पांय लागला. जेन्ना त्या टायमार तुमी कितले लोकांक पळयले? इतले क्रिटिकल आसले तेन्ना? त्या टायमार आमी त्या टायमार आमीच म्हाका दिसता 20 लोकांक काडले भायर. क्रिटिकल आसले 20 लोक? ना क्रिटिकल तुम्ही भायर काडले? भायर काडले. हितून पडलेले न्हू लोक एका वयर तांकांच आमी भायर काडले. 20 लोकांक काडल्या उपरांत मागीर आमी